देवी सातेरीक नमन करून तशेंच शीतला देवीक नमन करून आनी आमचे सगळे बांधव म्हणजे आमचे गुजराती वाघेरी तुपकार समाज जो आयज हांगासर जमलेलो आसा आनी तशेंच आमचे लाडके आमदार श्री केदार नायक भाई तेंचे हांव स्वागत करता. कांय दीस पयलीं आमी भाई कडेन हांव दीपक आनी इतर लोक तेंचे भाई कडेन आमी प्रपोजल घेवन गेल्ले की आमकां एक हांगासर नवरात्र उत्सव जाता आनी तेंचो दांडिया हो उत्सव नेटान जाता वर्साच्या वर्सा. आमकां स्पिकर एक देवीक खंय तरी तुमी अर्पण करचे जेणे करून ते भाड्याचे जे कितें हाडटा न म्हणजे तांकां न हाडटा ते स्वताचेच यूज करूं शकताले. हें भाईन सोमतेच ताबडतोब तेजें एरेंजमेंट स्पिकरांचें केलें आनी त्या बद्दल हांव ताका मना काळजांच्यान तेजें हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ह्याच देवळाक अशें न्हू तर इतर गिरी गांवान म्हणटा पळय तशें भाईन सद्या तरी हें म्हाका दिसता 5वें देवूळ जे एका प्रोफेशनल सावंड सिस्टम जो भाईन दिल्लें आसा. प्रोफेशनल म्हणजे अशें बाबा हे दोनूच स्पिकर न्हू ताका सगळे म्हणजे जावं तो मिक्सर म्हण, स्पिकर म्हण, मायक म्हण, हे वुफर म्हण, हे सगळे तांकां दिल्लेले आसा. हांव देवी कडेन मागता की भाईक अशीच ताकद दिवनी येणे करून तेणी फुडें अशें काम अशें बरें काम फुडें आनी हेज्याकून दोबरान करूं न्ही. आयज जशें रजत भाईन सांगलां की आमचे दीपक तुपकार जे आमचे भाव आसा तेंच्यांनी एक रिक्वेस्ट केली आमकां की सावंड सिस्टम आमच्या शीतला देवी देवस्थानाक दिवची म्हणून, जे करून म्हणजे एवरी इयर ते भायरसान हाडटाले ते हाडपाक नाका आनी बरी सावंड सिस्टम तेंच्यांनी दिवचे हे तेंची रिक्वेस्ट आशिल्ली. सो जवळ जवळ 5 लाख रुपयाची सावंड सिस्टम आसा ती आयज आमी तांकां अर्पण करतात. तेंची एक रिक्वेस्ट आशिल्ली की नवरात्रा पयलीं दिवची म्हणून आनी नवरात्रा चालू आसतना ही आमी तांकां दिवपाक पावले हेका लागून म्हाकाय बरी भरपूर खुशी आसा. अशेंच कंटिन्युअसली आमी हांव म्हणून आमची पंचायत मेंबर आमचे सरपंच सगळे वांगडा एकठांय काम करून जे ज्यो गरजो गांवान आसा जावं ते सावंड सिस्टम आसूं, जावं कितल्याच कडेन मंडपाचें काम बांदपाचें आसूं, जावं ते रस्ते आसूं, उदकाचे इश्यू आसूं, हे सगळे आमी युनायटेडली काम करता आनी गिरी गांवान जे जे समस्या आसा ज्यो आमी समाधान करपाक आमी ट्राय करतात आनी जे जे तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केल्या म्हणजे देवळांनी आसूं आनी खंयच्या कम्युनिटीन आसूं ते आमी तांकां दीत आसा. तशेंच गुजराती समाजाक तांकां नवरात्री एक व्हडलो सण आनी आयज ते हांगा आमी आयले तेन्ना हांगा सेलिब्रेट करता आसतना पळयलां. सो एवरी इयर आमी हे देवळान येता आनी आमी आशिर्वाद घेवन वयता. तशेंच हांव शीतला देवी कडेन मागता की हांगा जमलेले सगळे आमचे गुजराती भाव आसूं, आमचे गिरी गांवचे सगळे नागरीक आसूं, तांकां सगळ्यांक तेंच्या घरान आयुश्य आरोग्य यश तांकां मेळूं इतलें हांव सांगता. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी सगळे शीतला देवी गिरवाड्या देवळान आसा आनी आमची एक मागणी आसली आमचो ऑनरेबल MLA Kedar sir की आमकां एक सावंड सिस्टम जाय म्हणून आनी आयज नवरात्रीक तेंच्यांनी आमकां ती दिल्ली आसा. तेजे बद्दल हांव तांकां आनी वॉर्ड मेंबर आहा आनी बाकीचे मेंबर्स आहा हांगासर तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.